The Parish of Our Lady of Snow's Raia organized Cloudburst 2025 to showcase the talent of the Parish youth. Various competitions were organized and prizes were awarded to the winners. The aim is also to bring about unity and friendship among youth and bring them closer to God. आम्ही रायचे पॅरिश यूथ क्लाउडबर्स्ट 2025 हो युथा बसत ही कार्यावळ घडोवन हाडल्या. आतां कितें भाशेन तरेतरेचे सेक्टर वायज आमी ह्यो तांकां गेम्स तयार केल्ल्यो आसात एके भाशेन तांचो एकवट वाडोवंक आनी तरेतरेच्या सेक्टरांतल्यान ही तरणाटी वांटो घेवन ती फुडें सरल्यान एके भाशेन आपलो सेक्टर जिखूंक ही आमची एक कार्यक्रम जो आयोजीत केला तांची एके भाशेन उर्बा वाडोवंक कोवीड सोबेक तांकां लागीं हाडूंक आनी अशींच उर्बेन हे आयच्या दिसा एके भाशेन जायती मेहनत करून प्रॅक्टीस करून ती फुडें सरल्यान आपलो सेक्टर जिखूंक पूण आमचें सगळ्यांचें मन इतलेंच की तांकां जायते गूण दिल्ले आसात ते तांणी ह्या डिफरंट गेम्सां उद्देशी तांणी त्या संवसारांत ती पुरजोडूंक आनी ताकाच लागून हो आमी रायच्या पॅरिश युथान हो घडोवन हाडला क्लाउडबर्स्ट 2025. Like, subscribe and get notified.